ज्या 24 जणांनी कोकणी सोडून दुसरे भाषांतल्यान सोपूत घेतला तांकां कोकणी विशीं इल्लोय मोग ना, तांकां ह्या भाशेचो इल्लोय अभिमान ना, मतां कितें कशीं मागलीं तर त्या भाशेंतल्यान, पण मतां मागपाक ते भाशेची गरज आसा आनी सोपूत घेतना तुमकां इंग्लीश सारकी परदेशी भास येवं जाता. म्हजे नदरेन हो एक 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 न्यूनगंड, एक इन्फेरियरिटी कॉम्प्लेक्स की कोंकणीन उलोवप हें उणाकपणाचें. इंग्लिशीन उलयतकच तो हुशार बुदवंत कसो दिसता वो समज हें खरें नासता. म्हणटकच ह्या लोकांनी ह्या भाशेंतल्यान सोपूत घेतना सोपूतच मोडलो, सोपुता कडेन निश्ठा दवरलीच ना, संविधाना कडेन निश्ठा दवरलीच ना, ज्या बुन्यादीचेर गोंय राज्य उबें आसा ताजे कडेन निश्ठा दवरलीच ना. सोपूत कितें सांगता? सोपूत इतलोच आसा की हांव अमको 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 संविधाना कडेन एकनिश्ठ रावतलो. आनी संविधान कितें सांगता? की ह्या देशांत राज्यां आसतलीं आनी स्टेट्स रिऑर्गनायजेशन एक्टा बरोबर संविधान भासलें जाल्यार कळटा की तीं भाशेचेर आदारिल्लीं राज्यां आसतलीं. म्हणटकच भाशेचेर आदारिल्लें राज्य गोंय हें कोंकणी राज्य. जर कोंकणी राज्यांत राजभास कोंकणी कित्याक केल्या? ती लोकभास म्हणून. म्हणटकच तूं लोकभाशे कडेन प्रतारणां करता, तूं लोकभाशेची नसाय करता, आनी म्हणून तूं इवन 17 जाण जाणी इंग्लिशीन सोपूत घेतला ते देशी संस्कृतींतल्यान भायर सरून विदेशी संस्कृतीचे गुलाम जावंक सोदतात. 450 वर्सां आमी पुर्तुगेज वसाहतवादांत काडली, पूण ह्या वसाहतवादाचो जो परिणाम असले लोकांच्या मानसिकतेचेर जाल्लो आसा तो ना जावंक जालो ना. फरक इतलोच जालो की पुर्तुगेज भाशेचे सुवातेर इंग्लीश भास आयली, पूण मानसिकता तीच उरली. आनी मानसिकता कितें? म्हजें तें उणाक, म्हजें तें उपेगाचें न्हय, दुसऱ्याचें तें बरें, तें सुपिरियर, आनी म्हणून तें घेवचें. म्हणटकच जो आमदार विधानसभेंत पावलां दवरतनाच संविधाना कडली आपली निश्ठा मोडटा, आपूण घेता तो सोपूत मोडटा, तो मनीस फाल्यां कितें करीत हाजो नेम ना. आनी हाजो आनीक एक वायट अर्थ जाता. वायट अर्थ असो की ह्या लोकांक जर मायभाशे विशीं मोग ना, अभिमान ना, ह्या मनशांक मायभुये विशीं अभिमान आनी मोग आसतलो? म्हजे नदरेन ना. ज्याका आपल्या आवय विशीं मोग आनी अभिमान ना, ताका मायभाशे विशीं मोग आनी अभिमान आसचो ना. ज्याका मायभाशे विशीं मोग आनी अभिमान आसचो ना, ताका मायभुये विशीं अभिमान आसचो ना. आनी हे लोक गोंयचे कांयच बरें करूंक पावचे नात, कारण तशी तांकां इच्छाच आसची ना. कशी आसतली ती? आसत जाल्यार ती दिसत न्ही, ती भायर सरता. आनी ती भायर सरपाचे मार्ग हे तुजो मोग, तुजो अभिमान हो तुज्या करण्यांतल्यान दिसून येता. म्हणटकच हांगा ह्या 24 आनी भोव करून 17 वांगड्यांची मानसिकता पळयत जाल्यार तांकां गोंय विशीं कसलोच अभिमान दिसना. गोंय राज्य कशें जालें हेंय तांकां घडये खबर ना, पूण खबर ना हें अज्ञान माफ करूं नजो. तो मनीस 8वी शिकिल्लो आसूं, 10वी शिकिल्लो आसूं, ताका इतली तरी खबर आसूंक जाय. चड शिकिल्लो आसल्यार तर खबर आसूंकच जाय, पूण खबर आसूनय जर अशें वागतात जाल्यार हांच्या हातांत गोंय सुरक्षीत ना.